प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्रँकी. हांव जायते तेंपान सांगतालो टेस्टमनी दिवपाक म्हण भितालो. काल हांव म्हजे चेड्यानी सुनये कडेन उलयतालो. म्हजे सुनयेन सांगलें डाडा भिनाका वच तूं, होली स्पिरीट तुजे बरोबर आसतलो. आनी आज हांव हिंगा ऑगस्ट मंथान हांव डॉक्टर कडेन गेल्लो, आय डॉक्टर कडेन. आनी म्हाका चड त्रास आसलेले त्या दोळ्याची. हांवें डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान सांगलें तुजे दोळ्याक ऑलरेडी आमी लेजर केला. आतां हेजे उपरांत कांय करपाक जायना. हेजे उपरांत आतां इंजेक्शन मारपाक पडटलें. हांव चिंतूंक पडलो. हांवें म्हणलें डॉक्टर आनी कांय ना म्हणटा आमी रावया थोडे दीस. एक 10 दिसान कारवारसर आनी एक डॉक्टर येता, ताका दाखोवया, तो रेटिना स्पेशलिस्ट. हांवें म्हणलें ओके डॉक्टर. तेजे उपरांत येवन हांव ब्रदराक मेवलो. ब्रदरान प्रे केलें. ब्रदरान सांगलें इंजेक्शन घेवपाची गरजूच ना. हांव चिंतूंक पडलो. आनी मागीर 10 दिसां उपरांत दुसरो डॉक्टर येयलो, तो कारवारसान. तेणें चोयले म्हजे दोळे. तेणेंय सांगलें इंजेक्शन घेवपाकूच पडटलें. हांव चिंतूंक पडलो. मागीर परतून ब्रदरा कडेन येयलो. ब्रदराक सांगलें ब्रदर तो दुसरो डॉक्टरूय म्हणटा इंजेक्शन घेवपाक पडटलें. ब्रदरान म्हटलें घेवपाची गरजूच ना. हांव चिंतूंक पडलो चडूच, बिकॉज 2 व्हडले डॉक्टरान सांगलें. मागीर हांवें चिंतलें. म्हजे भयणीक कॉल केलें बॉम्बे. आनी हांवें सांगलें डॉक्टर अशें सांगता, ब्रदर अशें सांगता, हांव कितें करूं म्हणून चिंतूंक पडलो. तर भयणीन सांगलें तूं बॉम्बे यो. हांव बॉम्बे गेलो नेक्स्ट डे, बिकॉज भयणीन एक अपॉयंटमेंट गेल्लें व्हडले डॉक्टरा कडेन, आय स्पेशलिस्ट. तो ते कडेन गेलो. तेणेंय सांगलें इंजेक्शन घेवपाक पडटलें. हांवें म्हणलें म्हाका इंजेक्शन नाका, आनी कांय ना. तो ताणें सांगलें बरें तुका हांव ड्रॉप्स दिता 1 म्हयने लागून, तूं ट्राय कर, जाता जाल्यार चोय. तर हांव परतून गोंया येयलो. ड्रॉप्स घायले 1 म्हयनो आनी परतून गेलो चॅकअपाक गेलो. 1 म्हयने उपरांत तो डॉक्टर सांगूंक लागलो, तो चॅकअप कोत्ता तो चिंतूंक पडलो. मागीर म्हाका सांगूंक लागलो समथींग इज रॉंग. हांवें म्हणलें वॉट डॉक्टर? नो, आय विल सेंड यू टू वन बीग डॉक्टर इन द टावन सायड इन बॉम्बे. आनी तो एन्जिओग्राफी कोत्ता दोळ्याचे. हांवें पयलीं पाट आयकलें एन्जिओग्राफीचे. तर हांव गेलो थिंगा ते डॉक्टराक मेळपाक एन्जिओग्राफी करपाक. इट वॉज क्वायट एक्सपेन्सीव. बट ते एन्जिओग्राफी केले आनी ते डॉक्टरान चोयले ते रिपोर्ट. आनी तो म्हणटा तुका इंजेक्शनाची गरजूच ना. प्रेज गॉड. थँक गॉड. थँक्यू जीजस. थँक्यू ब्रदर फॉर प्रेइंग फॉर मी. आनी दुसरी गोंय आहा म्हणटा ब्रदरान थोडे ते एक 3 म्हयने पयले सांगलोलें की ते म्हजे चेड्यांक प्रमोशन मेवतलें म्हणून. ब्रदरान सांगले उपरांतूच म्हजो चेडो आयलँडान आयकलो. तो सुपरवायझर आसलेलो. ताका इमिजिएटली सांगले उपरांत 1 म्हयने उपरांत ताका एसिस्टंट मॅनेजराचे पोस्ट मेवलो. आनी म्हजो दुसरो चेडो ऑस्ट्रेलिया आहा. तो प्रोजेक्ट मॅनेजर आसलेलो आनी ताका सडनली प्रमोशन अशें मेवलें. तोच नोको आसलेलो, ताका सिनियर प्रोजेक्ट मॅनेजर मेवलें. इट्स अ बिग थँक्स टू जीजस. थँक्यू जीजस. थँक्यू ब्रदर फॉर प्रेइंग फॉर मी. थँक्यू फॉर द फुल ग्रुप. थँक्यू. Praise the Lord. Hallelujah. थँक्यू.